Gesù moja ista moja Kal santu cha sangshi makha Rikullo kitlo mo kasa Rikullo kitlo mo asa Gesù moja bogos maka Patokor kungora yeta Punovyang podum diunaka Punovyang podum diunaka बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वाट घेवचे खातीर आमची भातकां ओळखून घेवया. काल सांगतां दुखदोर तेऱ्यान बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यान आपोंक आयलाय आपोंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सरपत वेता देव आमची काकूत करूं आनी आमची भातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें दरेक काम तूंच आमच्या मनान घालताय आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान तें शेवटाक पावयताय. हें आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेस आपले पोरचे कडेन अशें उलयलो पळय आयज जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दखल केल्यार सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आयज दिल्यात त्यो जर तर तुमी पाळशात जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात जर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पाळशात तर तुमी जियेतल्यात आनी तुमची संसद वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यान करतल्यात त्या देसान सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुमचें काळीज पयस सरून वचत जाल्यार तुमी आयकना जाशात जाल्यार बुलोवणेच्या फासाक सांपडून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी तांची पुजा करशात जाल्यार आयज हांव तुमकां सांगतां तुमी सगळीं बोगसणे नासतना मरतेल्यात. जॉर्दान नद उतरून तुमी भितर सरशात आनी आपल्या ताब्यान करतेल्या ते देसान तुमी चड काळ रावूंक पावची ना. आयज स्वर्गाक आनी संवसाराक तुमचे विरुद्ध
कोवारी दिवंक हांव उलो करतां. जिवीत वो मरण, आशिर्वाद वो शिराप तुमचे मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विंचून काडटात आनी अशें तुमी आनी तुमची संसद सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मुखान ताच्यो आज्ञा पाळून आनी ताकाच चिंतून जियेतल्यात, कित्याक हातूंत आपलेलें आसा तुमचें जिवीत आनी जो देस सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुरवसांक अब्रामाक, आयसेकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियोवच्याक वासायलोलो त्या देसान तुमचें लांब आवक हातूनच आटापलेलें आसा. देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. आनी एक फावट सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना, वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशां सांगाता बसना, तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मोनान नियाळीत आसा. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. वावंट्या वाळाचे देगेक लायिल्ल्या रुखाक खाला परमणे जातात फळां आनी कदींच पावून पडनात तांची पानां. असल्या लुकावरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो करण्यो सुफळ. जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. जिवीत बोदलाक म्हणटा सर्वेस्पर, सर्गीचे राज लागीं पावला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, मनशाच्या पुतान जाय तें सोंसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकांच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायरोवंक जाय. ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवोवन जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्या लागीं उलोवन म्हळें, कोणाक म्हजो फाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच फाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. म्हूण तो सारको संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वो आपणाचेंच कोर्तान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आडाव. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान मोइसेस म्हणटा, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा तुमी पाळशात, ताच्या वाटांनी चलशात, तर देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. त्या पासत आमी देवाच्यो आज्ञा सदांच पाळूंक जाय. देव दाखयता ते वाटेन चलोंक जाय. जेजू म्हणटा आमकां शुभ वर्तमानान, कोणाक म्हजो फाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच फाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. आपणाकूच फाट करूंक म्हणजे आपलेपण पयस करूंक. आमचो खुरीस घेवंक म्हणजे कश्ट येतात ते आमी सोंसूंक. आनी जेजूचो फाटलाव करूंक म्हणजे जेजू सांगता तें सदांच करूंक, जेजू दाखयता ते वाटेन चलोंक.
हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी वेठोंची सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान वो उंडो भेटयता पृथ्वींतला मनशा बावलान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता दाखवालिंदिला मनशा बावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवण सासना सासनान देवाक सोय सासना सासनान देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापाक तुजे पवित्र वेळीचेर भेटूंक आमी आदल्यान त्या दानाचेर प्रसन्न जावन तुजी तोयार दिश्ट काड. ताचे वरवीं आमकां भोगसणें मेळूं आनी तुज्या नांवाची मोहिमा वाडोवं. क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत विदारा आनी शासनाच्या देवा सतकाली आनी सदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपले कुडीक आमी दोन म्हण दितना ओगुडाचेर तूं बोल पडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेसू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे हिताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा परस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून इल्लेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर आपलेच कुशेन कश्ट मरोन संसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे
ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराचे हे रोगोत पातकाचे मोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Bhagavataco good purgotunya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu no vianietolo Jesu no vianietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सदगुणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखेपरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो परवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोतवेदार बापा, सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सरपोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक साज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची भाटकां बगोस आनी आमकां तारणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदक काकुतीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतली वाटाय, कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरंदुतान मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर लोय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्कार आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक बेता. ती आमचे सोबती आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयस हांव केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. Takun geyak poleyak solves por movalgor. Takun geyak poleyak solves por movalgor. Din vasta sorves pora, daci stuti au corta, sodlotaka ashin, dennatane sabdili, takun geyak poleyak sorves por movalgor. Takun geyak poleyak sorves por movalgor. सोडपत बेदारा आनी काकूतकारा देवा, तूं समूक सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणेक तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओतमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या हातांतलें सुर्गीचें देणें उपकारी काळजान आमी हातांत घेतलां. ताचे वरवीं पातकाचें बोगसोणें आमकां मेळूं आनी सासणाचें सूख आमी सोडूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोत वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळ्या संवसारान आमी वेता
बरी खबर परगट करता देव आमचेशी सदांच आसा ताचे बेसांव आमचेर आसा देवान आमचो चड मुखेलो आमचे पासत खुर्सार मेलो आमकां ताणें सोडवून दिली देखून आमी एकदम खोशी. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवन आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतो. आमेन.